हालेलुया. Hallelujah. आम्ही सोम्याचो मोग करता देखून आम्ही हांगासर आज एकट्या जाल्या. खरो मोग सोम्याचो आमच्या काळजांत आसा आनी हांगासर आमी एकट्या जाल्या सांगाता मेळोन एकामेकाक उत्तेजन करन एका फेलोशिपांत आसून देव बापाक जेजू क्रिस्ताक पवित्र आत्म्याक आराधन करच्याक आनी पवित्र आत्मा आमच्या मदेगांत आज आसून हांव पात येता हर एकल्याच्या काळजांत देवाच्या मोगाची एक वर्ते एक उगडाप एक रेवलेशन हर एकल्याच्या काळजांत पवित्र आत्मा घालून दी म्हणून. देवाचो मोग तो बलिश्ट, इट इज पॉवरफुल. तो आमकां बदलयता, तो आमकां बळ दिता आनी तो मोग आज पवित्र आत्म्या हर एकल्या आमच्या काळजांत नवें प्रकटन तो आमकां दी. त्या मोगा विशीं आमी गायत आसतना देवाच्या मोगाची आमी भाडाय आमी उलयत आसतना त्या मोगाची रुंदाय ती गुंडाय ती लांबाय ती उबाराय आमकां तें प्रकटन जावन दी. परफेक्ट लव बेन धांवडयता. तो मोग आमी जाणा जाता आसतना बें कितें म्हणल्यार आमच्या काळजांत आसा तो मोग तें बेन धांवडयता. आमकां धड जाता. वी हॅव एन एश्योरन्स. कितें समस्या आसूंक पुरो मे बी हॅव अ लॉट ऑफ पेन कन्फ्युजन देवाचो तो परिपूर्ण मोग आमकां सांबाळटा आमच्या काळजांत. पळयतात मोज आमचे थंय येवन वरती सेवा तो करनासा. आमी आयकत आसा कितें केलें पळयतात मी ही सील्ड अस ताणें आमकां सील केल्या मोर घाल्या आमच्या वयर. पळयतात मग आमचे थंय आसून गुपीत सतां तो कळीत करता. द डीप थिंग्स ऑफ गॉड देवाचे कितें तें गुपीत आसलें तें हर एक आमकां तो पळयतात मग तो शिकयत आसा. आमकां मागोवंक कळनातल्या वेळार पळयतात मग कशें मागचें म्हणून आमकां सांगता. ही इज इंटरसिडींग फॉर अस. आनी पळयतात मग आमचे जावन तो मागता विथ ग्रोनिंग्स दॅट कॅनॉट बी अटर्ड. आमकां कितें उलयचें कितें सांगिचें म्हणून आमकां कळूंक नातल्या वेळार पळयतात मग आमचे थावन तो मागता. हालेलुया. आनी तो पळयतात मोगाच्या न्हू आमचे थंय तो बिडार करनासा. आमकां ताणें ताचें मंदीर केलां. वी आर द टेंपल ऑफ द लिव्हिंग गॉड. आनी एक वर्ती सेवा ताणें केल्या आसतना आमी उतरां पळयता रोमन्स 5:5. For the love of God has been poured in our hearts by the Holy Spirit that was given to us. देवाचो मोग पळयत आत्म्यान आमच्या काळजांत आज वतला. तो मोग देवाचो मोग देवा थंय आसलो तो मोग पळयत आत्म्यान कालें केला की म्हळ्यार तो मोग बापा थावन आमच्या देवा थावन तो खाण तो तांचे थावन तो वांटो ताणें आज आमकां दिवन तो मोग आज आमच्या काळजांत ताणें वतला. तर आमी हांगा कोणी काळी नात. आमच्या काळजांत खाली आयदां न्हय तें तो एक सोम्याच्या मोगांत थंय बरोवन आसा. आनी आमी देवाच्या उतरांत आमी पळयत आसतना वय पळयतात म्या आमी ताका अर्गां दिवया. देवाचो मोग तुवें आज म्हज्या काळजांत तुवें वतलाय. आनी ह्या मोगांत हांव म्हज्या बापाक आराधन करतां. ह्या मोगांत हांव संतोश पावतां. कितें जावं कांय जावं ह्या मोगांत म्हाका कोणाक विंगड करयेत सोम्या कोणूच ना. हो मोग म्हाका सांबाळटा अखेर पर्यंत. हो मोग तो बदलना. इट इज कॉन्स्टंट. परिस्थिती बदलतात पूण तुजो मोग तो बदलना. आनी ह्या तुज्या मोगाची हांव बडाय उलयतां सोम्या वर्थ रे ती.
ह्या घडीत ह्या मोगाचे प्रकटन आमकां तूं दी आनी संतोषपरीत काळजान आमची बरोवन येवं आनी आमी नाचता आमी उडी मारता तुज्या मोगान बरोवन आमची दुकां तूं पुसून काड कितें आज बंदडी आसा तें तुटून पडून तुज्या मोगान कितें भें आसा आमच्या काळजांत परिपूर्ण मोग तें भें धांवडोवन दी पळयतात तूं हातोटी घे तूं आमचें थंय काम कर पळयतात तूं करता सोमिया सो शाश्वत मोग के सराना आज काकुळ दिस अंत्युना नोवी हरस काळी नोवी हरस काळी के देवरते सर्वेस्वर देवा तुझे विश्वासी तुझे सोविया सो शाश्वत मोक्तो के दिसराना ताचे काकुळ के दिस अंत्युना शाश्वत मोक्तो के दिसराना ताचे काकुळ दिस अंत्युना ती नोवी हरस काळी नोवी हरस काळी के देवरते सर्वेस्वर देवा तुझे विश्वासी तुझे नोवी हरस काळी नोवी हरस काळी के देवरते मुझा सर्वेस्वर देवा तुझे विश्वासी तुझे नोवी हरस काळी नोवी हरस काळी के देवरते मुझा सर्वेस्वर देवा तुझे विश्वासी तुझे के देवरते मुझा सर्वेस्वर देवा तुझे विश्वासी मुझे के देवरते तुझे विश्वासी
Deborah, Santosan gaviam Deborah, Agențiam Deborah, după voi scăriam Deborah, să-sna. Anita somor Hauni Ardana, Garis Hogla Panvorta, Santosan Haudaita, Kaldan mulțam akastamel, Hatvisarun Acest morieta, O Deborah, Santosan gaviam Deborah, Agențiam Deborah, după voi scăriam Deborah, să-sna. Anita Somos somor Hauni Ardana, Garis Hogla Panvorta, Santosan Haudasta, Zamela, Hatvistarun, Acest morieta, O Deborah, Santosan gaviam Deborah, Agenția Deborah, după voi scăriam Deborah, să-sna. Anita somor Hauni Ardana, Garis Hogla Panvorta, Santosan Haudasta, Kaldan Makastan Mela, Hatvistarun, Acest morieta, O Deborah, Santosan gaviam Deborah, Agenția Deborah, după voi scăriam Deborah, să-sna. Anita somor Hauni Ardana, Garis Hogla Panvorta, Santosan Haudasta, Kaldan Makastan Mela, Hatvistarun, Acest morieta, O Deborah, Santosan gaviam Deborah, Agenția Deborah, după voi scăriam Deborah, să-sna. Agențitolo, Somia muja gaitolo, moga gitan somia hogolsitolo. Yes Lord. Agențitolo, somia muja gaitolo, moga gitan somia hogolsitolo. Hautaka hărsitolo, moga gitan somia hogolsitolo. Aleluia, hautaka hărsitolo, moga gitan somia hogolsitolo. Hallelujah. Aleluia, Hallelujah. aleluia, aleluia, aleluia. Hallelujah. Aleluia, Hallelujah. aleluia, aleluia, aleluia. Hautaka hărsitolo, novia gitan somia hogolsitolo. Aleluia, hautaka hărsitolo, novia gitan somia hogolsitolo. Hallelujah. Aleluia, Hallelujah. aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia, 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 aleluia. Hautaka hărsitolo, novia gitan somia hogolsitolo. Aleluia, hautaka hărsitolo, novia gitan somia hogolsitolo. Hallelujah. Aleluia, Hallelujah. aleluia, aleluia, aleluia. Hallelujah. Amen. Aleluia, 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 aleluia. Santos a sua wascaria somia, eu quis que to je glo. Gavia, anita yo petuia, eu quis que yo je glo. Santos a sua wascaria somia, eu quis que to je glo. Gavia, anita yo petuia, eu quis que to je glo. Eu quis que to je glo. Aleluia, am so somistu que eu
여기 수백도 예고 할렐루야 감소서 미스투테크 여기서 여기도 여기도 여기서 대그도 예고 할렐루야 감소서 미스투테크 여기도 감소서 미스투테크 여기도 여기도 할렐루야 Tuya klase yogyu Oh borotu Stutek yogyu tu Hallelujah nitimo Vishwasi Solo parso Muzo de Evinese Muzo mokerso Maka solo rokso देव शुतर आमकां सांगता I loved you with an everlasting love. Amen. Thank you. वय रचनेच्या आदींच संसाराची बुन्याद घालच्या पयलेच तो आमकां वळखून तो जाणा जाला हर एकली आमी कोणी स्ट्रेंजर्स न्ही ताका वी आर नोन बाय हिम तो आमकां वळखता आनी ताच्या आमच्या आवयच्या गर्भांत ताणें रुपीत आमकां केलें वी आर नॉट बाय बाय एन एक्सिडेंट चुकून आमी जावन पूण आमच्या बापान आमच्या विशीं मस्त चिंता केल्या तूं चिंता तो करता आसा आनी ह्याच कारणा खातीर पळयतात मे मारिफा ताजोच मोग ताणें आमच्या काळजांत आज वतला तो आज वतून आमचे तो वळोवन दी मोगाच्यान आमी ताका मोगाची ताणें आमचो मोग केलो वी लव हिम बिकॉज ही फर्स्ट लव्ड अस आनी आमी सांगया आमचो मोग करता सुम्या वी लव यू because you have chosen me before the foundations of the world. हजार वर्सां पाशार जाली आनी at the right time आमी हांगासर आसा तुज्या मोगा वरवीं we love you Lord. रचनेच्या आदींच म्हाका वेंचून काडलो आवयच्या गर्भांत म्हाका रुपीत केलो सुकून गेल्या म्हाका तूं सोदून आयलो तुज्या मैमेत म्हाका वाटेली केलो तुवें म्हजो मोग केलो तुवें म्हजो मोग केलो तुवें म्हजो मोग केलो तुवें म्हजो मोग केलो तुजो मोग मळबा पर्यंत तुजे विश्वासी पो उपां पर्यंत तुजे नीतिवंत पो उंच पर्वता प्रास परपे तुझ्या पाकाट्याच्या सावळे पोंदा
शेवगेता रसलेच्या दिसमज उंचून काढलो आवयच्या गर्भात म्हाका रुपीत केलो सुकून गेल्या म्हाका तूं सोदून आयलो तुज्या महिमेंत म्हाका वाटेली केलो तुवें म्हजो केलो तुवें म्हजो केलो तुवें म्हजो केलो तुवें म्हजो केलो तुजो मळबा पर्यंत तुजे विश्वासी तुपा पर्यंत तुजो जीवन पर्वता प्रास करते तुझ्या बागाच्या सावळे पोटा विशेष घेता तुझ्या मोगाता म्हाका कोणा विगड करीत कांयच ना कोणूच ना तुझ्या मोगातान म्हाका कोणाक विंगड करीत कांयच ना कोणूच ना आतांचो काळजा फुडलो काळजा जिवीत जा मरण जा दुस्मान जा देवदूत जा कोणाक विंगड करये कोणाक विंगड करये तुजो मळबा पर्यंत विश्वासी तुपा पर्यंत तुजे नीतिवंत पर्वता प्रांगोते तुझ्या बागाच्या सावळे पोना विशेष घेता तुझ्या मोगातान म्हाका कोणाक विंगड करये कांयच ना कोणूच ना तुझ्या मोगातान म्हाका कोणाक विंगड करये कांयच ना कोणूच ना आतांचो काळजा फुडलो काळजा जिवीत जा मरण जा दुस्मान जा देवदूत जा कोणाक विंगड करये कोणाक विंगड करये तुझ्या मोगातान म्हाका कोणाक विंगड करये कांयच ना कोणूच ना तुझ्या मोगातान म्हाका कोणाक विंगड करये कांयच ना कोणूच ना आतांचो काळजा फुडलो काळजा जिवीत जा
Christmasचा देदूचा कोणाक विंगड करिये कोणाक विंगड करिये तुवे मसो मोकेलो Thank you तुवे मसो मोकेलो tuve muso moquelo tuve muso moquelo tuve muso moquelo tuve muso moquelo Thank you, Father. Săclean santastana tuve makasanu मुझे पाटल्या नायलो म्हाका उखल घेतले गायडून केले चलो मेले तुझो मोग केदो गुण कसो मोग तुका कसो मोग restoration कसो मोग Somia tuzo mokta Somia tuzo mokta Somia tuzo mokta tuzo mokta Somia tuzo mokta Somia tuzo mokta Somia tuzo mokta Somia tuzo mokta
singing I love you, Lord. I semua kerta maluai rupata terus Karzant muja az Vorko Suntos Uma Zautuka Muja Aravana Zauto Yem Swami Pormo Sumya Sumidem Tuja tu semua kerta Salo baru bata Ayana kerta Sempus pati Puja Muja Raya Tuai ketai tantu Sangko yek madur Madur Apa Karena terpuja tu semua kerta rupata तुझी स्तुति करता सौम्या हाथ उभारता तो दे Kalsan mucha Wortos santos May mazang tukar Tucara Santo yek swami Por amor Sumya Sumidem Tuja Santo yek madi Por amor Sumya
Kitlo sundar tu kitlo bolo पवित्र निदया तू प्रकस्ता Vanka sukra pari We worship you.
We worship Him. पवित्र अभिषेक तो
मेता तुझ वाड देवटोडी सोम्या जेजू मोच्या तुझं मोग करता सोम्या जेजू मोच्या तुझं मोग करता सोम्या जेजू मोच्या तुझं मोग करता तुझं मोग करता सर समर्पिता सर समर्पिता बापा तुका मी अर्कां दिता अपार रितीन आमचं तुवें मोग केलंय तुझं मोग तुवें दाखोवन दिलंय तुज्या पुता जेजूक धाड जेजू जिवचें उतार देवा सांगाता तूं वाचलोय आनी तूं शब्द मनीस जावन तूं ह्या संवसाराक तूं आयलय सोम्या जेजू तुका वर्गान दिता हांव तूं बापा लागीं फाटी गेलोय आनी हांगा तुवें आमकां अनाथ जावन तुवें सोडूनाय सो पळयतात तुवें आमकां दिलय पळयतात म्या आज म्हणजे काळजांत आसूं तूं सेवा करते आसाय You're ministering to us, Holy Spirit. बापाचो मोग म्हज्या काळजांत तुवें वतलाय तो मोग आज बरोवन आसा म्हज्या काळजांत तर बापा we are not weak, we are full of love. We have an assurance, we have assurance of your love. We thank you, Father. We worship you. We give you all the glory. In Jesus' name. Amen. आज सकाळीं तांव न्हू आतां म्हणसर आमी कुमगार सेवता म्हणसर देवाच्या पवित्र रत्नान आमकां एका विशयाचेर चलयलें तो विशय कितें म्हूण सांगूं येतली लव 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 तर हांवें तातूंच मुंदरसिजे हांवें मुंदरसुचें न्ही देवाचो आत्मो चलयता जाल्यार देवाचो आत्मो आमचे लागीं उलयतलो हांवें पाती येता आनी आय एम leaning myself, humbling myself with God's grace, because of His grace, to the Spirit of God, and believe that He will lead me to speak to you His word. ताचें उतार तुमचे लागीं उलोवंक तो म्हाका फावो करतलो म्हूण हांव ल्हान आसतना दोतोरणीचे सवाल आसले मुख्य जावन दोन सवालां मुख्य पयलें सवाल तूं क्रिस्तांवगी म्हूण ताका जाप वय देवाच्या कृपेन हांव क्रिस्तांव आनी दुसरें सवाल देवान तुका कित्याक रचलो
आनी ताका जाप ताका वळखूंक ताचो मोग करूंक आनी ताची सेवा करूंक आनी मेल्या नंतर ताच्या सांगाता सर्गी सूख भोगूंक ही गरजेची सवालां आनी सारकी जाप म्हाका ल्हान आसतना शिकयल्ली. पूण हांव लागीं लागीं 40 वर्सांचो जाता पर्यंत तें सवालूय कळीत आसलें, जापय कळीत आसली, पूण म्हज्या भितर ताचो अर्थ जावं ती सांगणी या तें खचीत जाल्लें जावं दिसानातलें कसलेंच नातलें. म्हणल्यार 40 वर्सांचो जावंक येता आसतना टू बी एक्झॅक्ट एज ऑफ 39 सुमी सोदून आयिल्लो म्हाका मेळटलो. कोण भेटलो? सोदून आयिल्लो सुमी म्हाका भेटलो. आनी त्या दाळा कितें जालें, म्हजे थंय नवो जीव येसो केल्लो तो, ताच्या कृपेन हांव क्रिस्तांव जालो. आनी दुसऱ्या सवालाची जाप जावन ताची वळख म्हाका ताणें दिली आनी हांव ताका वळखलो. आनी तशें जाल्ल्यान ताचो मोग ताणें वतलो, तो मोग वापरूंक म्हाका ताणें चलयलें. सो ताचो मोग करूंक पयल्या सुवातेर आनी उपरांत ताची सेवा, आमी सर्व सेवा करूंक आसा हांगा, ताची सेवा करूंक आनी सेवा केल्या नंतर ताणें सांगलां की तोच आपोवन व्हरून येतलो आनी व्हरतलो म्हूण. देखून हांव मेल्या उपरांत ताच्या सांगाता सूख भोगचें म्हणच्या न्ही, तोच म्हाका आपोवन व्हरून ताकाच परिपूर्ण तरान हांवें बोगाशें करतलो. दॅट्स वॉट वी ऑल विल बी एक्सपिरियन्सींग, द फुलनेस ऑफ द लॉर्ड जीसस क्रायस्ट हू टच्ड यू, सेव्ड यू एंड डायड फॉर यू. तशें जाल्ल्यान ताचे खातीर जिवंक ताणें कृपा दिल्या. बचाव जावंक मात न्हय, ताचे खातीर जिवंकी ताणें कृपा दिल्या. कृपा जर नासलें जाल्यार आज आमी सकाळीं अशें आराधन करूंक आमचें तावन जातलें ना. आनी ताची वळख, ताचो मोग आनी ताची सेवा करूंक ताणें आमकां फावो केल्ले खातीर ताका आमी अर्गां दिवया, मागणें करया. सर्गीचो बाप, तूं देव, तुजी वळख कोणाक लाबात, कोणाक मेळात. तूं जावन येवन मनशा रुपार तुवें तुजी वळख दिवंक नासली जाल्यार आमी कुड्डे जावन आसते आसल्याव आनी आमीच बुद्दवंत म्हणल्या रितीन जिवंक मुखार वेते आसल्यो. पूण तुवें आमची सर्व जानवाय बुद्दवंत गाय आनी आमची रीत नीत सर्व आमी देगेन दवर. तुजे तावन कितें लाभता तें मात्र घेवन तुका पळोवन तुजो मोग करून तुजी सेवा कर आनी ससनाच्या ससनाक तुजे सांगता जिवंक तुवें आमकां आपोवणें दिल्लें तें जारी जातलें. म्हणल्यार त्या बरवशान आमी जियेता सुम्या. देखून आज तूं आमच्या लागीं परत उलयता आसतना तुजें उतार आमचें थंय तें काम करता म्हणलें खालतेपणी हांव पाती येतां, आमी पाती येता. कित्याक तुजें उतार तें तुका फाटीं वचना काम केल्या शिवाय खंयच्या इराद्यान तुवें तें उतार धाडलां, तें उतार काम करी जैस करताच. देखून तुका आमी अर्गां दिता आनी हो वेळ तूं आमकां आशिर्वादीत कर म्हणून मागता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आतां येदोळूस हांवें सांगले प्रमाणे देवान जर तर ह्या रितीन आमचे थंय संगत विशय सत आसा केला तें इतलें पावतें ना गी आमकां म्हणून. इन इट सेल्फ इट इज कंप्लीट, बट गॉड हॅड अदर पर्पज, प्लॅन एंड थॉट्स. कसलें देवाची एक आलोचन योजन आसलें. आतां जर तर ह्या रितीन आमी सर्गार्थाच्या संगतावचें काम ताणें केलां जाल्यार सभा, पवित्र सभा कित्याक ताणें रचली? आय से रचली, क्रिएटेड. वाय गॉड क्रिएटेड द चर्च? वी से God, Christ instituted, Christ built his church, building his church, that's all there, it's true. But in the first instance, why? देवान
कित्या खातीर सभा रसली म्हळ्यार नातिल्ल्यांतलें हाडचें तें रसचें. सभा नातिल्ली, परमेश्वरान ती नातिल्ली, पूण देवान कितें केलें, सभा आसा केली. सो ही क्रिएटेड. आनी तशें जाल्यान त्या सभा ताणें आसा केल्ल्याचो इरादो कितें, वॉट इज गॉड्स पर्पज, यू नो. तो इरादो जर तर आमच्या थंय आज पवित्र आत्मो आमकां परत आमच्या काळजांत आमी ते जावन आसा अशें घडटा. सो वी आर चोजन पीपल, पिक्युलियर पीपल, गॉड्स ओन पीपल. तशें जाल्यान देव आमचे कडेन उलयता आसतना तें विस्नार, तें अमूल्य. तशें जाल्यान वी कॅनॉट जस्ट सेट इट असायड ऑर्डिनरीली लायक ए वर्ड दॅट इज बींग स्पोकन टू अस. नो, आमी कितें करता ओंगी म्हळ्यार तें उतार आयिल्लें तें जीव आनी जेजूस. तशें जाल्यान आमी तें उतार घेता आसतना आमी हें मूर्तींत घेवया, जेजूचो देवाचो इरादो कितें, सभा रसल्ल्यांत. वाय क्रिएटेड हिज चर्च. थोड्यो संगती गमनाक जावच्यो संगती आमी आज देवाच्या पवित्र आत्म्याच्या सुलोवण्यांत समजून घेवया की आमकां दिसूंक पुरो सभा नातिली जाल्यारय ह्यो संगती उरल्यो संगती आसत्यो आसल्यो. येस, गॉड हॅड प्रॉफिट्स, दे स्पोक टू द पीपल ऑफ द वर्ल्ड. येस, पूण ताणें कितें केलें, नवो सल्लो आरंभ जाल्लोच देवान केल्लें तें नवो कॉवनंट केल्लेंच ताणें सभा स्थापीत केली जेजू मुखांत. ती जी ताणें रचली ती स्थापीत जाली. आतां ती सभा स्थापीत केली जाल्यार जेजून ह्या संवसारांत देव मनीस जावन येवन ताचो उद्देश आमकां दिसूंक पुरो स्वार्थ पासारूंक म्हणून. What is the function of the church? Is to preach the gospel. It is one of the perhaps objectives. एक वांटो म्हणयत देवाच्या इराद्याचो एक वांटो. पूण सभा ताणें आसा केल्लो उद्देश तो खंडीत जावन सभेचो स्वभाव, वॉट नेचर द चर्च हॅज, इज नॉट फिजिकल. वी आर फिजिकल बिईंग्स, बट द चर्च इज, ती सभा जेजू देवान आसा केल्ली सभा, इट इज स्पिरिच्युअल इन नेचर. ती आत्मीक स्वभाव घेवन आसा. तशें जाल्ल्यान ह्या सभेक क्रिस्ताची कूड म्हणून देवाचे उतार आमकां कळयता, बॉडी ऑफ क्रायस्ट. देर इज नथींग दॅट इज टू बी कन्सिडर्ड एज फिजिकल ऑर नॅचरल इन द बॉडी ऑफ क्रायस्ट नाव. ही वॉज बॉडीली प्रेझेंट. तो कुडीन तो हांगासर आसलो. आतां क्रिस्ताची कूड म्हणटा आसतना ताचे हात पांय ताचे म्हणटा आमी जावयेत, पूण इट इज ए मिस्टिकल बॉडी, इट इज स्पिरिच्युअल. ती आत्मीक कूड. तर तूं आनी हांव आज हांगासर दिसनांतल्या ताच्या कुडीचे आमी सांदे जावन आमी आमकां दिसना, बिकॉज इट इज स्पिरिच्युअल इन नेचर. आत्मीक स्वभावान आसा जाल्ल्यान जें कितें देवान आमकां केलां तें आमकां दिसचें तसलें न्ही. हांव म्हाकाच पळोवन रावलो जाल्यार हांवूच आसता, पूण हांव म्हाका पळयना पूण जेजूक पळयता. ताची कूड हांव म्हणटा आसतना म्हजें सर्व घनमन बदलता. वी रियली अंडरस्टँड हू आय एम बाय हिज ग्रेस. हांव कितें म्हणलें तें म्हाका नीज जावन कळटा ताच्या कृपेद्वारे. तूं क्रिस्तांवगी वय देवाच्या कृपेन हांव क्रिस्तांव, बाय हिज ग्रेस थ्रू फेथ. आनी त्या वरवीं तें चिंता आसतना तर देवाचो इरादो कितें, सुवार्थ प्रसार करची म्हणून आमी बसोवन ना. देवाचो इरादो कितें म्हळ्यार आमी ही सभा तुवें हांवें आमकां चलोवंक म्हणल्यार बरी न्हय. स्पिरिच्युअली, एडमिनिस्ट्रेटिवली, फिजिकली, येस आमी हांगा मस्त काम करूंक आसा. चर्च बिल्डींग बांदूंक आसा, तातूंत आमी आराधना करूंक आसा. पूण जेजून बांदिल्लें बिल्डींग तें दुसरेंच. आनी तातूंत आनी आमी कितें करूंक आसा, तें बिल्डींग चलोवचें पवित्र आत्म्यान. देखून पवित्र आत्म्याक हांव तूं अधीन जावन आसा. जो कोण पवित्र आत्म्याक अधीन ना
तो सभेचो सांदो जावन ताका रावूंक जायना हय आनी तशें म्हणटा आसतना ताका थोड्यो संगती देवाच्या उतरांत दिल्यात ताणें कशें चला जाय गी म्हणून आनी तशें जाल्ल्यान त्या कुडीचो सांदो जाल्ल्यान कितें देवान दिलां दीस इज द मॅन्युअल येस दीस इज द कॉन्स्टिट्यूशन स्पिरिच्युअल वन आत्मीक आनी तशें जाल्ल्यान कशें ताणें चला जाय म्हणलें तें दिलां तशें जाल्ल्यान देवान आमकां ताच्या कुडीचे सांदे करन मिस्टीक म्हणून तो इट्स इंग्लीश वर्ड मिस्टीक आनी कोंकणीन तांणी भाशांतर करून खंयचें मेळना उतरां ते देखून मिस्टीक म्हणा देखून आमकां तें कन्फ्यूज जाता आमी क्रिस्ताची कूड आत्मीक दिसानातली तसली कूड म्हणून आमी घेता देखून ही पवित्र सभा पृथ्वेर आसा संवसारांत मदें संवसाराच्या लोकां मदें पूण आसा पृथ्वेर कित्याक पृथ्वेर आसा म्हणटा हांव कित्याक म्हळ्यार साल्वार जाल्लो थोडो लोक सरकार आसा बट चर्च इज ऑन द अर्थ सभा पृथ्वेर आसा आनी तशें जाल्ल्यान आमी ह्या पृथ्वेर आसचो लोक साल्वार जाल्लो लोक रिडीम्ड पीपल ऑफ गॉड तारण जोडिल्लो लोक डू यू फायंड एनी चेंज इन यू नाव वेन यू हियर दीस आय एम ए रिडीम्ड पर्सन सांगली नात मोतींत काळगाची बंदड आली ना काळजान धडधडे नात सो आय एम रिडीम्ड म्हाका तारण लाभलां हांव साल्वार जालां सोडवून म्हणली म्हाका लाभल्या तशें जाल्ल्यान आय हॅव समथींग दॅट गॉड एक्सपेक्ट्स फ्रॉम मी टू डू एंड अचीव फॉर हिज ग्लोरी देव म्हजे तावन अपेक्षिता येस कितें अपेक्षिता दॅट्स द पर्पज ऑफ द चर्च वाय ही क्रिएटेड द चर्च कित्या खातीर ताणें सभा आसा केली या रचली म्हणलें आमी पळयचे आनी पळयतले हांव थंयसर आमकां ताणें बचाव केलें पळय सांगतात पोडुल्या कडचें जावन लिफ्टेड मी फ्रॉम द मायरी क्ले पोडुल्या कडचें तावन उखलून म्हाका ताणें पुनर्स्थापीत केलें आज परतून आयकलें आमी रेस्टोर्ड आतां हांव म्हाका सोडयलां साल्वार केलां मात न्ही आय हॅव बीन रेस्टोर्ड पुनर्स्थापीत जालां एक पटी होगडायलां हांवें पुनर्स्थापीत जालां आनी हें होगडावन सोना ताच्या कृपेन I am not going to lose it or forfeit it or abandon it because of His grace. Because this is precious. मोलादीक खेळें दिलां हें म्हज्या काळजांत म्हाका कळटा ह्या काळजांत हांव जाणा जालां ह्या काळजांत हांव उमाळे येतात काळजांत हांव देवाक पळयतां ही पवित्र आत्म्याची बसका आनी थंयसर सर्व देव कितें आसा तें हांगासर आसा देखून देवान म्हाका पुनर्स्थापीत करन सर्व वायटावर जैत वेल्ल्या देवान वायटावर जैत कोणें वेलां देवान हांवें न्ही सो गॉड हॅज ट्रायम्फ्ड ओवर ऑल इवल कितें वायट आसा ताचे वयर देवान जैत वेलां देखून कसलेंच वायट तुजे म्हजे विरोधी येवंक जायना ताच्या मोगातान कोण म्हाका वेगळो करीत बट हांव तें पातयेना हांव तर भियेतां वायट म्हाका लागता म्हणून येस ताणें सर वायटा वयर काळखाच्या शक्ती वयर ताणें जैत वेलां आनी कितें केलां पवित्र सभा यू एंड मी कलेक्टिवली टुगेदर तूं आनी हांव कितें जावन आसा ह्या प्रभुत्वानी अधिकारां मुखार द प्रिंसिपालिटीज इन पावर्स कितें आसात गी ताचे मुखार देव तुका आनी म्हाका दवरता आनी सांगता तुवें तांकां ग्रासिल्लें तुवें तांकां बंदन घाल्लें तुवें तांकां कुड्डे केल्लें अबळे हांवें तांकां सोडयलां हांवें तांकां दिश्ट दिल्या हांवें तांकां मुजे करून घेतलां आनी तशें जाल्ल्यान तें वय म्हणून पवित्र सभा त्या सक्तेक साक्ष जावन आसा दॅट इज द इरादो दॅट इज द पर्पज ऑफ गॉड वाय क्रिएटेड हिज चर्च so that those principalities and powers will know that and should know that you and I a power against those power that power त्या सक्ते विरोध जेजू क्रिस्ताची सभा एक सकत
आनी मोगाच्या ही जर तर आमी सत घेवन आठवून जर तर पातयेवन देवाच्या उतराक विधेय जावन एकामेका मोगान आमी जेनाव तर जाल्यार ही सकत आमच्या थंय काम करिना. युजलेस this power I may say, why I'm a child of God, I'm a child of God. But तशें जाल्ल्यावर बी आमी देवाक अर्गां दिवया की वय. आमी जॉबाची कथा आयकल्या न्ही, जॉब ताच्या विशयांत सैताना कडेन देवाचें इल्लें तर्क जालें. तर्क म्हळ्यार डिस्कशन ऑर कॉन्वर्सेशन. तो सगळे गुण आयला म्हणालो सगळ्या संवसाराक. आनी देवाक कोत्ता सगळ्या संवसाराक गुण आयल्यार काल मेळटा म्हणून ताका पळोवंक, ताचोच स्वभाव पळोवंक मेळटा, कित्याक संवसार ताचो. तो सगळ्यान गुण आयलो म्हणटाना देव ताचे कडेन विचारता, म्हज्या सेवकाक साकराक जॉबाक हॅव यू कन्सिडर्ड हिम, ताचेर तुवें गमन वेलें म्हण विचारता. ओन्ली वन पर्सन. सो लायक दॅट देर इज ओन्ली वन चर्च. आनी आज जर तर देव सैताना कडेन उलोवंक आसा जाल्यार आतां घडचें ना तें, हांव ना. आज तो आमकां खंडीत बोट दाखयता देव सैताना मुखार. हांकां तुवें गमन केलां येवन. वाय ही शोड Job? He was the only one righteous man. Say he's upright. He's shunning evil. He's a God-fearing man. तो वाईट म्हणलें वायटाक पाठ करता, तो देवाक भियेता, तो एक निथिवंत प्रामाणीक मनीस. निथिवंत न्ही, प्रामाणीक. तो मनीस प्रामाणीक. So if God gives a witness about Job, today God is giving a witness about you and me. Praise God. हालेलुया म्हणी हांगी. तर आमचे खातीर विटनेस दिवच्या देवाक आमची विटनेस कशी आसा जाय. देवच आमकां चलयता पवित्र आत्मो. म्हजे वरीन जायना, आमचे वरीन तांकां ना. त्या पवित्र आत्म्याक आमी येदीन जाया. पवित्र आत्म्याक आमी येदीन जाल्ल्याक्षण तोच पवित्र आत्मो आमकां देवाक साक जावन चलोवंक आमकां कुमोग करता. इफ आय एवर थिंक दॅट आय एम डुईंग समथींग, प्रिचींग ऑर सिंगींग ऑर डुईंग समथींग लायक दॅट ऑर प्रिचींग द गॉस्पल इवन, yes, on my strength, that is only a folly and it will not take me anywhere. जर तर हांव भातयेता पवित्र आत्मो म्हाका चलयता. हें मनशां मात्र न्ही, हें आमच्या काळजांत रोमोन आसा जाय आनी आसा. ह्या वरवीं देवाचें काम म्हजें थंय चलता. आनी त्या एका इराद्यान देवान सभा स्थापीत केल्या. मागीर सभा संगती जावच्यो आसात. दॅट्स ऑल बिकॉज वी आर इन द वर्ल्ड. बट द पर्पज ऑफ गॉड इज दॅट इट इज स्पिरिच्युअल and we are to be present as a witness in the spiritual realm. ह्या हांकां न्ही आमी म्हणटा आमी लोकांक मेळटा, बायबल काणयोन वता, लोकांक मेळटा. इज इट नॉट अ फिजिकल realm? नो, नॉट एट ऑल. तूं खंय वताय तुज्यो बायबल काणयोन ताका सुवार्ता दिता आसतना दे आर अंडर द बॉन्डेज ऑफ सेटन. इट्स अ स्पिरिच्युअल बॉन्डेज. तांकां आसा ती बंधन ती आत्मीक. तूं वयर आसल्या प्रभुत्वां आनी अधिकाऱ्यांनी तांकां बंधन दवरलां, संकळींनी दवरलां. तांचे कडेन तूं येताय बिकॉज यू बिलॉंग टू द स्पिरिच्युअल realm. Amen? We don't belong to this world. We belong to the spiritual realm where God lives. God reigns. And God leads. आणि तशें आसतना कसलें भाग तुजें म्हजें. This privilege. So what should be my humility? Brokenness. कितलो हांवें तकसाजे देखून म्हणटा देवाचे उतार तकसा तेल्या कितें करता काय देव हांगा न्ही, संवसारान न्ही. ताचे मुखार हांव वयर रावतां, तूं वयर रावताय ताचे मुखार. आमी चिंतन ते वयर काडटा म्हणल्यार हाळ्यार ताका देवान वयर काडलो म्हण. हांगा वयर या सकयल डजंट कम टू दीस वन. हाळ्यार तांकां गले बेसांवन दिलें पळय, गले आशिर्वाद पळय तांकां. येस, इट्स कॅनॉट बी कन्सिडर्ड वेन यू थिंक ऑफ गॉड. हय, आमी संवसारान चिंता करना हांगा बरें जालें म्हणून. तशें आसता आसतना जेजून संपूर्ण तरान सैतानाची कामां पाडाव केल्यांत म्हणल्याची साक्ष कोण? तूं आनी हांव. आनी तूं आनी हांव कोण? पवित्र सभा. वी आर द चर्च म्हणटा आमी न्हय. थोड्यांनी म्हणचें आसा सकाळीं आराधन प्रारंभ जातना गुड मॉर्निंग चर्च म्हणचें. तें सोय जावं पुरो, पॅशन जावं पुरो आसूं दी. थोडे चर्च म्हणटाना खंय बाबा चर्च न्हय म्हणून.
So what I'm telling is, you are the church, yes, of course. तशें जाल्यार आमी कितें करूंक आसा, देवाक साक्ष जावंक आमकां देव चलयता. देखून सांत पावल म्हणटा, Ephesians chapter 3, somebody read please, Ephesians chapter 3, verses 10 and 11. सगळी सृष्टी रचलेल्या देवान पहिल्या काळाच्या आरंभाचा मूलभूत लिखोनो असे विविध रूपांचे आपली जाणवाई त्या काळात पवित्र सभेमुखार अंतराळाच्या प्रभुत्वांक आणि अधिकाऱ्यांक बरीच जायते म्हणतात हो गुट प्रभुत्वांक आनी अधिकाऱ्यांक, प्रिन्सिपालिटीज एंड पावर्स, द पावर्स ऑफ डार्कनेस, तांकां कळीत जायचें म्हणून हें धर्मसर गुठ लिपून आसलो. चर्च वॉजंट क्रिएटेड. तांकां कळीत जाय म्हणून देवान कितें केलां, आतां हो गोट सभे थंय सभे मुखांतर सभेत हांव ताका वेता आनी केदाळा ती सभा सैतान पळयता की त्या दाळा देवाक ताका सैतानाक उडास येता. कितें म्हळ्यार ह्या सभेक म्हाका पाडाव करन म्हजें बोड म्हूण देवान स्थापीत केल्ली दीस एंटिटी स्पिरिच्युअल ही म्हाका उडासा काडटा की हांव सलवालां. तर जी सभा सैतानाचेर जी करूच्या खातीर आनी सैतानान देवान सैतानाचेर मनिसान येवन देवान सैतानाक पाडाव केला म्हणलें कळच्या खातीर सभा दवरल्या. वाय वी हॅव ए फ्लॅग, नॅशनल फ्लॅग? To show forth there is a nation called India. So why the church is there? To show there are a people of God, and Satan should know that he has conquered and triumphed over all evil. This is our prerogative and privilege. Amchi. So does it carry any responsibility along with that? ताच्या सांगाता खंयचलीच एक जबाबदारी म्हजे थंय दिल्या की देवान? होय न्ही? होय. तर सर वायटावर देवाक लाभलें जैत आमचे थंय रुजू जावंक कितें सर्व आसा गे, आमी कशें चलता गी ताचेर बंदून आसा. Simply a soldier in the army cannot be a lethargic, lazy one and be to himself, but he has to be in the army alert, agile and dedicated. ताणें आसा जाय. तशें जाल्यार in the church, which is a spiritual body, in my heart, which is also a spiritual organ, if I call it an organ, तें जर तर म्हजें आत्मीक कितें हांव आसा तें हांव देवाच्या त्या चलोवणेक हांव लाभीत जालां. आय एम अवेलेबल. आय एम अवेलेबल. यस. तशें आसता आसतना जॉबाक सैताना मुखार साक्ष हाडूंक जॉबाची जिनी कारण जॉब मेल्लांक गुटयतालो गी आमकां वचूना. जॉब पिडागून करतालो गी आमकां कळीत ना. जॉब अन्य भाशांनी उलयतालो गी आमकां कळीत ना. पूण त्या विशयान देव सांगना. तो पळय अन्य भाशांनी उलयता, तो पळय पिडेस्तांक गुण करता, ताका पळय म्हणूं ना. कोणाक पळय म्हळें देवान? प्रामाणीक, upright, righteous, who shuns evil and fears God. देवाक भियेता ताका दाखयलो. देखून मोगाच्या तुका म्हाका कितें गिफ्ट्स आसात म्हणलें मुख्य न्हय. इट्स नॉट न्हय कितल्या बऱ्या तरान हांव प्रीच करतां, कितल्या बऱ्या सिंग करतां, कितल्या बऱ्या वर्शीप करतां. इट्स नॉट एट ऑल ऑफकोर्स. पूण खंयच्या गरजेचें म्हळ्यार बट इट टेक्स टायम फॉर अस ऑल्सो टू. कित्याक वता आमच्या रक्त मास आमकां सोडिना, आमकां गट्ट धरून दवरता. त्या खातीर आमी सदांच ह्या खंयचेय देवाची सेवा करूंच्या पयलें मागण्यांत सबार वेळ करसूंक आसा आनी करची जाय. देवाचो आत्मा आमकां कुमक करता. देखून देवाक आमी अर्गां दिया. सभेक दिल्ल्या आपोवण्या विशयांत जेजू कितें सांगता म्हण पळया. सभेक ताणें आपोवणें दिलें म्हळ्यार आमकां सगळ्यांक आपयलां आनी सभा ताणें आसा केल्या आनी त्या सभेंत आमी आशिल्ल्यांक आमकां एक आपोवणें आसा. तें कितें तें आपोवणें? चॅप्टर 5 बुक ऑफ मॅथ्यूज गॉस्पल चॅप्टर 5 वर्सेस 14 to 16. वाच बा. Matthew chapter 5 verse. तुम्ही
तुम्ही संसाराचो उजवाड डोंगराची तळवेर बांदला ते शहर लिपोन दोंगराच्या ताळवेर बांदला तें शहर लिपोवन दवरूंक जायना. कोणी मनीस दिवो पेटोवन कळशे पोंदा दवरिना कोणी मनीस दिवो पेटोवन कळशे पोंदा दवरिना. पगार घरांत असलेल्या सोमेस्तांक उजवाड जायसो दिवटो निर्दो घरांत असल्या सगळ्या कडेन बंदून असल्या सगळ्यांक उजवाड जाय सो तो दवरला. तसोच तुमचो उजवाड मनशा मुखार परजळो ते तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळयो आनी तुमच्या सगळींच्या बापाक महिमा तशें तर तुमचो उजवाड सगळ्या कडेन परजळो. कसो परजळचो? हो उजवाड खंय आसा? आमी कशें हाव आय एम टू टेक दॅट आय एम द लायट. आय नो जिजस क्रायस्ट इज द लायट. जेजू संवसाराचो उजवाड. म्हाका धैर्य मेळटा की हांव उजवाड म्हूण सांगू? आय डोंट थिंक सो. आमीच उजवाड म्हूण सांगूंक आमकां धैर्य मेळना. कित्याक खंयच्या वाटेनी म्हाका पळयल्यार म्हजें थंय उजवाड दिसना. नो एनालायज जस्ट आमकांच पळया. उजवाडाचें चड आगी उजवाडाचें न्हय आसलें चड आहा म्हणजे थंय. जर तर म्हणजे थंय तें दिसना तर जाल्यार म्हाका धैर्य आनी माय सॅटिस्फॅक्शन आनी माय कॉन्फिडन्स इज म्हणजे धैर्य कितें म्हळ्यार जेजू म्हाका म्हणटा तूं उजवाड म्हणून. आनी ती आनी ताका हांव वर्गान दिता. हांव म्हाकाच पळयतना म्हजे कडेन कसलेंच ना. पूण जेजू म्हणटा तुमी संवसाराक उजवाड म्हूण. जर तर सभेक संवसाराक उजवाड म्हणून जेजू म्हणटा तर ह्या संवसाराचो उजवाड म्हणटा आसतना आमच्या साल समकन उजवाड दाखयता. नाडेनुडी. दॅट वॉज द थिंग विथ द जोब. आमची साल समकन उजवाडाक कारण जाता. देखो न्हू थंयसर बरयलां गे ते तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवन दी आनी तुमचे सर्गींच्या बापाक महिमा दिवन दी. तो उजवाड. तो तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळयता आसतना ते संवसाराचो लोक तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळयता आसतना त्यो बऱ्यो करण्यो पळोवन तुमच्या सर्गींच्या बापाक महिमा दिवन दीत. कित्याक उजवाड दिसता. सर आमी जशें कशें उजवाड जावन आसा आमी येस उजवाड जावन आसा. Not speaking in tongues, not prophesying, not even healing miracles and other miracles. They are all good. Brings glory to God, no doubt about it. But in this context, हांगासर कितें म्हणटा की म्हळ्यार उजवाड हें पुरो उजवाड न्ही. अन्य भाशेन उलोवनचें उजवाड न्ही. हाच्या बगैरची आम्या पडलो तो ताका गूण जालें तो उजवाड न्ही. Then what is light? What connotes light? उजवाड तुमच्यो बऱ्यो करण्यो बापाक बळोवन दी. बऱ्यो करण्यो म्हळ्यार चाल समकन जेजू बरीच चलचें. ताच्या पावलांनी चलचें. ताचें बरीच आसा म्हूण परतून म्हाका हांवें सांगचें तूं जेजू बरीच आसाय. जेजू बरीच जाय जय म्हूण न्ही. आसाय ताणें केला तुका उजवाड म्हणा. आनी तशें म्हणटा आसतना जावं मी तमचे तावन हो उजवाड प्रकटीत जाता. इट मॅनिफेस्ट. आदले फावटी सांगलें हांवें उजवाड म्हणटा. उजवाड तो लायट उजवाड न्ही. वॉट मॅनिफेस्ट इज द उजवाड. कितें प्रकटीत जाता ताचें तावन प्रकटीत जाता तो उजवाड. तो दवरूंक जायना एका रित्यान दिसता म्हणटा आमी. नो वेर इज लायट. टेल मी वेर इज लायट. लायट घाल म्हणटात. ट्यूब पेट्टा लायट दिसता. तर तुमच्यो बऱ्यो करण्यो तुमी करता आसतना दिसता. नाजाल्यार तुमी हांव संवसाराक उजवाड म्हणून हांव कितलें गुवान जाल्यार अल्टी पल्टी मारल्यार कांय तातूंत जायना. म्हज्यो बऱ्यो करण्यो म्हळ्यार साल समकन नाडेनुडी तें पळयता आसतना हेरांक पळयता आसतना हो उजवाड. हो उजवाड कोण जावन आयिल्लो? जेजू संवसाराक उजवाड जावन आयिल्लो. आनी तशें जाल्यार जेजू संवसाराक उजवाड जावन आयिल्लो जाल्ल्यान जेजू ह्या संवसाराक उजवाड जावन आयिल्लो जाल्ल्यान ताणें आतां म्हणा सभेक म्हणा तुमी उजवाड. नॉट इंडिविज्युअली, नॉट सेवरली. दिस इज कॉर्पोरेट. इट इज कलेक्टीव. आमकां देवान तुमी संवसाराक उजवाड म्हणा कॉर्पोरेटली. तशें जाल्ल्यान मोगाच्या ही सभा आमकां कितली गरजेची. आमी एकलो जावं उजवाड न्ही. सकट सांगता जावन आमी कितें म्हणया उजवाड. सगळे सांगता जावन आमी उजवाड. तूं तुजे इतल्याक हांव म्हजे इतल्याक म्हळ्यार जायना. हय काल सांगचें हय तो ताच्या इतल्या हांव म्हज्या इतल्याक जायना.
तशें ना, देव खूब काकूळदार. देव गॉड इज हेल्पिंग अस. आमकां तो खूब मोग दिता. देखून सुमयान प्रार्थना केल्लें आसा जॉन 17:21. कितें म्हणलो देव, ते समेस्त एक जावं जशें तुवें म्हाका पाठयलाय म्हणून संवसाराक कळीत जातलें. ते एक जावं, हांव आनी तूं एक असले बरे, ते दाळ संवसाराक कळीत जातलें. म्हळ्यार ते उजवाड पळयतले आनी कळीत जातलें. कितें कळीत जातलें? तुवें म्हाका संवसाराक पाठयलाय म्हूण. सो इफ आय गो विथ दीस बूक अँड प्रीच द गॉस्पल अँड आय एम नॉट युनायटेड टू द चर्च, आय कॅन डू नथींग. हांवें गॉस्पल दिलो म्हण येता हांवें. पूण हांव जर तर उजवाड जावन वचना आनी उजवाड जायत जाल्यार सभेक हांव कनेक्टेड, सभेंत आमी एकवटान आसां आनी ह्या सभेंत आसून जर तर हांव गॉस्पल दिवंक येता आसतना तो उजवाड मात येता ना जाल्यार वॉट आय एम गोईंग टू ट्रायंग टू इम्पार्ट ऑर शेअर इज द नॉलेज दॅट आय हॅव, बिकॉज विदाउट द सन्स द होली स्पिरीट, विदाउट होली स्पिरीट पवित्र म्हणजे थंय नासतना हांव देखून मोगाच्या हांव म्हज्या सभेंत ज्या रितीन देव म्हाका अपेक्षिता त्या रितीन आसूं तोच तो कुमोग करता. ती कुमोग आमी घेवया. येस, वी आर गोईंग टू टेक दॅट हेल्प फ्रॉम गॉड, बिकॉज वी ऑन आवर ओन वी कांट. मोर यू एडमीट दीस, मोर द गॉड हेल्प यू गेट फ्रॉम गॉड, यू रिसीव फ्रॉम गॉड. चड म्हजे वरीन जायना म्हणटा आसतना देखून भावंडामध्ये मोग वता पवित्र आत्म्याचें फळ. वी स्पीक अबाउट द फ्रूट ऑफ द स्पिरीट न्हू, फ्रूट ऑफ द स्पिरीट. फ्रूट ऑफ द स्पिरीट आनी पयलो वर्ड खंयचो? हां येस. तें कित्याक पयलें आयलें जावेत? लव, जॉय एंड पीस. देव मोग. देखून पवित्र आत्म्याचें फळ, तें फळ कोणा तावन मेळचें? जेजू तावन. कित्याक जेजू वाल, आमी ब्रांचेस. होली स्पिरीट इज वर्किंग and is the fruit of the Holy Spirit, because without the Holy Spirit leading me into it, I will not have the fruit. But fruit is bearing, I bear the fruit of Jesus. ताच्या वालीन तावन कितें तो सार येता तो म्हजे तावन फळ दिवंक करता. आनी तातूंत पयलें फळां न्हू, फळां न्ही, एकच फळ. त्या फळाचो पयलो वांटो मोग. तें फळ काण घेवन तूं सारता आसतना तुका मेळचो मोग. फळां न्ही, हे मोग, हे लव, जॉय, पीस, टू 9 फ्रुट्स न्ही, 1 फ्रूट. एका फळाचे फ्रुट्स ऑफ द स्पिरीट, फ्रुट्स ऑफ द, इट्स नॉट दॅट, नथिंग रॉंग इन सेईंग दॅट, बट इट्स अ फ्रूट ऑफ द स्पिरीट. यू कॅन कंपेर, यू नो, मेनी ऑफ यू नो. देखून त्या एका जर तर फळांत हे पुरो गुण आसात न्हू, तातूंत पयलो गुण जर तर मोग जाल्यार वो मोग देवान म्हज्या आत्म्यांत, पवित्र आत्म्या द्वारी वतला. कितले पटी आयले? 4-5 पटी आयले. आय एम सेईंग इट फॉर द 6th टायम. सो द होली स्पिरीट इज लिडींग अस फॉर शुअर. वय की न्ही? हे उतार आमकां परत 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 जाल्यार वो मोग आमच्या काळजांत पवित्र आत्म्या द्वारी देवान वतला. हय, देवान कितें आमकां दिलां? ताच्या पुत्रा द्वारी. देव आमचें तें कितें चलयता ताच्या आत्म्या द्वारी. गॉड इज नॉट वर्किंग डायरेक्टली. येस, अँड दीस गॉड यू नो, तूं आनी हांव ह्या देवाक जाणाव. आनी ह्या देवाचें हें विजन आनी ही रीत, हो पॅटर्न जर तर असो आसा तर तो म्हजे खातीर, आमच्या सभे खातीर आसा जाल्यार आय कॅनॉट जस्ट सेट इट असायड. हांव जस्ट तें चलता रे, जाता रे, तें बरो आसा रे, कशें कोणाक जाता हें म्हणून, तशें म्हणून म्हाका जायना. हय, कशें जाता? त्या दाळांत आनी देवान म्हाका कितें फावो केलां ताच्या मोगान आनी काकुळतीन म्हाका बोगसून म्हजी पातकां ताणें आमच्या बावंडा मदें मोग वता जाय म्हणून म्हज्या काळजांत तो मोग वतला. एका स्पुनान अशें वरच्यान केलें वाडबा, हां, स्पुनान दोयेंत वतात, बाकेटींत वतात, तर देवान मोग असो स्पुनान तुज्या काळजांत घालूं ना, वतला. Why that word? Poured out. Can't we imagine? I mean, can't we just meditate on that? You have poured out the love in a person or upon a person who doesn't know what love is, because they are fallen creature. हांव पडलो व्यक्ती जाल्यार म्हाका मोग कितें म्हूण गोत्तुना. म्हजे हाचो मोग म्हण जाती कसलो मोगचो.
म्हणजे ती पळय पिलांक लेवता आनी करता तो मोग म्हजो मोग म्हज्या थंय आसा, म्हज्या भुरग्यांचो मुज्यांचो म्हजो मोग करतल्यांचो हांवें मोग करचो, मोग म्हज्या थंय आसा. म्हजो मोग करिनातल्यांचो मोग करचो मोग म्हज्या थंय ना. देखून देवान कितें केलां, तो मोग आगापे मोग ताणें कितें केलां, ताणें म्हज्या काळजांत वतला, दुसरे कडेन न्ही, कानांत न्ही आनी खंय न्ही, काळजांत ताणें वतला. कित्याक म्हळ्यार ताणें आसचो जागो तो देवान, आनी तो काळजांत वतला. आनी त्या वरवीं कितें जाता की म्हळ्यार आय टेल यू, प्लीज लिसन. आतां कितें की म्हळ्यार 3 वर्गांचो लोक आसा एका रितीन पळयतना. दोज आर वन अनलावड पीपल. तांचो मोगूच कोणी करिना. जस्ट कॅन यू थिंक ऑफ सम पीपल, beggars and all on the street, who loves them? मोगूच करिना. Unloved people are there, many, plenty, and unlovable people are there. कोणाचो मोगूच करूंक जायना, ताचो कोणे सायबा मोग करचो. मोग मेळनातलो लोक आसा, मोग करूंक जायनातलो लोक आसा. मोग करूंक जायनातलो असो मोग कोणी आमी केला की ताचो कोले म्हणून मोग करताय तो हांव तें पळयता तो तेन्ना पळयता कोणें ताचो कोले मोग कर म्हणटाय तूं. सो दोज आर अनलवेबल पीपल. तांचो मोग करूंक जायना तशें दिसता आमकां. आनी तिसरो एक वर्ग आसा लवलेस. तांचे कडेन मोग कितें म्हणून करतना प्रिती अंदर येना तूं आ प्रिती वैरी गेलो न्हू प्रितीशी म्हळ्यार येना तूं ताचे कडेन ना. लवलेस. दे आर द पीपल हू आर लवलेस. सो अनलावड, अनलवेबल अँड लवलेस. त्या लोकांचो मोग करचे खातीर मोग जेजू क्रिस्त या प्रत्येक देवन आयलो. मोग नातल्यांक मोग दिवंक, मोग करूंक कळनातल्यांक मोग शिकोवंक, आनी कोणा थंय मोग ना ताचे थंय मोग वतूंक. मोगाच्या तुजे थंय म्हजे थंय मोग आसलो गे. देखून ताणें मोग आसलो वत्तू मनजातीक आसचो मोग. पूण ताणें ताचो मोग तो आगापे लाव ताणें वयर तावन तो पवित्र आत्म्याद्वारे वतलो. कित्याक तो वतलो म्हळ्यार वयर तावन वतूंक जाता. तो मोग पवित्र आत्म्यान आमच्या काळजांत वतलो तो मोग. सो वी हॅव एन ऑब्लिगेशन. आमकां एक हंग आसा आतां. हांव हंगीन आली देवे. कित्याक आमचो कोण मोग करिना ते तांचो मोग करचें. ताका मात मोग म्हणटात. And it is not easy, very, very difficult. It is not easy. But I say who I am. I am the church. हांव पवित्र सभा, क्रिस्ताची कूड, पवित्र कूड. हांव पवित्र आनी पवित्र कुडीचो सांदो. म्हाका हांवूच दिसना, क्रिस्त दिसना, पूण सभा आसा आनी ती सैतानाक दिसता. देखून सैताना मुखार हांव देव ह्या खोट्यापणा वयर ट्रायम्फ जाला, जैत वेला म्हणून साकोवचे खातीर आमकां सभेक हांगासर दवरना. So if we do not function the way according to God's purpose, ताच्या इराद्याक लागून जर तर आमी कोऑपरेट करना पवित्र आत्म्या सांगता तर not only Holy Spirit is grieved, we don't receive anything, fail to receive. But I know our church understands and knows, and along with together जेजून म्हणल्या बरी तांकां एक कर म्हणून जेजून सांगल्या बरी आमी एक जावन वचोंक तोच आमकां हेता. देखून संवसाराचो उजवाड तुमी. आनी तशें म्हणटा आसतना उजवाड म्हळ्यार जेजूचो मुख्य गूण. येस, हीज लायफ इज ऑल्सो ट्रूथ, एंड अबाव ऑल ही इज द वे फॉर अस टू सी द लायट टू गॉड. गॉड इज लायट एंड देर इज नो डार्कनेस इन हिम. देव उजवाड आनी तो उजवाड जाल्लो देव मनीस जावन हांगासर आयलो आनी म्हणालो हांव संवसाराचो उजवाड. आतां हांव संवसाराचो उजवाड जाल्यार लोकांक कशें म्हूण कळाचें संवसाराचो उजवाड म्हणून. संवसाराचो उजवाड म्हूण कळचे खातीर, संवसाराक उजवाड म्हणलें कळचे खातीर कॅन यू अंडरस्टँड, हॅव यू अंडरस्टँड वॉट लायट इज. आय एम द लायट ऑफ द वर्ल्ड. वय बाबा जेजू उजवाड आनी देवी उजवाड ताचे थंय काळोख ना. आमी तें पळयलां गे, समजलें गे. तर जेजून कितें केलें तांच्या शिसांक हांव संवसाराचो उजवाड म्हूण सांगता आसतना सांगच्या पयलें तो ताचे गूण ताणें सांगले. कितें म्हूण सांगलें मॅथ्यू चॅप्टर 5 थंय वेचनाका आमी हांव सांगता की थंय तावन ताणें 8 बागी विशयान सांगलां. कितें म्हणा, आत्म्यांत दुर्बळे, रुदान करतात ते, सादी बोळी, देवाची कुशी करूंक बुकेतात ती, दया दाखयतात, नितळ मनाची,
समाधान हाडूंक वावुरतात, नितीपासून दगदनी बघतात. हे पुरा जेजूचे चुकून. इट इज हिज कॅरेक्टर, इवन हिज नेचर. when he took upon himself human flesh, मनशापण ताणें घेता आसतना ताचो तो स्वभाव असो जालो. हे सर्व 8 बागी देखून हांव कितें करना, आय हॅव नो रायट टू प्रीच वॉट यू आर नॉट यू वॉट यू आर. तूं जर तर गॉस्पल दिताय, त्या गॉस्पला प्रमाणे तूं जियेनाय जाल्यार तुका गॉस्पल दिवंक हक्क दिना देव. इट इज वर्थलेस. पळय, आत्मे बचाव जायचे म्हणून पुरो आमी. पूण जर तर त्या कितें तें आत्मे बचाव जावन तुजो बचाव जावन तुका कितें लाभलां त्या प्रमाणे हांव ना जाल्यार म्हाका तें देवाचें तें मोलादीक ताका वांटोवंक म्हाका अधिकार ना. आमी वांटता जावं पुरो, वी डू इट. बट एट द सेम टायम गॉड इज ग्लोरिफायड ओन्ली वेन वी आय एम द लायट ऑफ द वर्ल्ड. तुमी संवसाराक उजवाड. त्या जेजू क्रिस्ताचे हे सर्व गूण 8 गूण जर तर म्हजे थंय जळजळतात, परजळतात, त्या दाळा देवाचो आत्मो म्हजे मुखांतर त्या आत्म्या लागीं काम करता. कित्याक तो आत्मो काळखानाचो उजवाड पळयता. हालेलुया. तो आत्मो उजवाड पळयता. देखून देवाक महिमाना जावन संवसाराचो उजवाड म्हणून ताणें परिगणीत केलां जाल्यार ऑल दीज आर दिस. सभेक म्हणटा आसतना आय टोल्ड यू कॉर्पोरेटली कलेक्टिवली सकट सांगता आसून आमी उजवाड जावन आसा. हांव एकलो वचून उजवाड जावन म्हणूंक जायना, म्हणजे थंय उजवाड आसा. हांव उजवाड जायचे जाल्यार आमी सांगता वचून गॉस्पेल जावन तो अर्थ न्ही. मनांत काळजांत आमी एक. त्या दाळा मात्र आमी उजवाड जावन आसूंक जाता. आनी ते उजवाड जाय जाल्यार हे गूण जेजू क्रिस्ताचे गूण म्हजे थंय आसूंक देव चलयता म्हणलें आमी उडास दवरचें. हर एक हांव करता म्हजे थंय जाता म्हणचे वर निसड हांवें खाली कितें करचें, आय सरेंडर एंड सबमीट. वेन आय सरेंडर एंड सबमीट गॉड डज दीस वर्क इन मी. म्हजे थंय देव हें काम करता. हांव सरेंडर जाल्ल्या वेळार तर देव कितलो बरो, कितलें आमचें व्हडलें भाग. देखून हे देव वर्तें म्हाका ताणें मिसलां केलां तर जाल्यार वॉट आय ओ टू माय गॉड हू ओन्स मी. म्हाकाच ताणें स्वतंत्र करून तासो केला. आय एम नॉट माय ओन, गॉड ओन्स मी. सो आय ओ टू माय गॉड. तशें जाल्ल्यान हांवें देवाक दिवचें आसा. सो इट्स ए कॉर्पोरेट एक्सप्रेशन एज आय सेड. आनी वडल वाचलें आमी की दोंगराच्या ताळवेर दवरलें तें शहर पट्टन कितें जावचें ना तें सगळ्यांक दिसता. देखून मोगाद्वारी मात्र आमी वो उजवाड प्रकाश येरांक दिवंक जाता. मोगाद्वारी मात ओन्ली थ्रू लव. देखून हें कितें हो मोग क्रिस्त नीज म्हणून क्रिस्त आयलो तो नीज म्हणून आमकां आतां सांगून आसात न्ही. इट्स ए फॉरेन रिलीजन म्हणटात. ಯೇಸು ಕ್ರಿಸ್ತನು 2000 ವರ್ಷಗಳ ಹಿಂದೆ ಅಲ್ಲ ಬಂದದ್ದು, ನಮ್ಮದು ಅಶಂಕರ್. ಹಾಗಾದರೆ ಯೇಸು ಕ್ರಿಸ್ತನು 2 ವರ್ಷದ ಮುಂಚೆ ಬಂದದ್ದಲ್ಲ, ಆತನು ಅನಾದಿ ಕಾಲದಿಂದ ಇದ್ದಾನೆ, ಆತನಿಗೆ ಆರಂಭ ಇಲ್ಲ ಅಂತ್ಯ ಇಲ್ಲ ಎಂಬುದಾಗಿ ಹೇಳಬೇಕಾದರೆ ನಾವು ಸಭೆಯಾಗಿ ಈ ಜನರಿಗೆ, ಹಾಗಾದರೆ ನಾವು ಹೇಳಬೇಕಾದರೆ ಸಭೆಯಾಗಿ ಈ ಜನರಿಗೆ ಅವಾಗ ಏನು ನಡೆದಿರ್ತದೆ, ನಮ್ಮಲ್ಲಿ ಬೆಳಕು ಇರಬೇಕು, ಅದು ದೇವರು ಸಹಾಯಿಸುತ್ತಾನೆ, ನಮ್ಮ ದೇವರು ಒಳ್ಳೆಯವನು. ತಾಕ म्हणटा आमी स्कूटर दिलें, कार दिलें, देवर ಒಳ್ಳೆಯವನು म्हणून मुनाजे म्हणना, देवर ಒಳ್ಳೆಯವನು. तशें जाल्ल्यान आमी कितें जाता, वो मोग जर तर म्हणजे वतला म्हणलें, इफ यू रियलायज दॅट अँड यू डू रियलायज, आय नो फॉर शुअर, वो मोग म्हज्या काळजांत वतला. म्हाका काही काळान वतलो म्हणून त्या स्थितीर तूं आनी हांव ना, वो मोग वतला, कित्याक हांव बचाव जाला. आय सेड 39 years 40 yearsचेर आसतना म्हाका जेजू भेटलो आनी एनादर 40 years नाव म्हाका देवान म्हजे हांव खुटशिलें, एनादर 40 years. आनी ह्या एनादर 40 yearsनी, नाव आय एम 81, ह्या 40 yearsनी हांव जे देवाचो मोग साकोन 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 हे ताचे गूण म्हजे थंय वृद्धी जावंक अँड आय वॉन्ट टू नो यू मोर, नो यू मोर, नो यू मोर, आय वॉन्ट मोर ऑफ यू म्हणून 81 एज म्हाका देवान दिल्या. आनी इतलीं वर्सां ताणें सांबाळून जाल्यार हांव सभेंत आसां. आय एलोन कॅनॉट डू इट सिंगल हँडेड, इन द सेन्स नॉट फिजिकली, एज ए कॉर्पोरेट बॉडी, इज ए स्पिरिच्युअल बॉडी. परतून उडास करता आत्मीक हें सांगात पळोवन
तशें जाल्ल्यान ह्या रितीन देव म्हाका चलयता. सो वी आर ए व्हेरी व्हेरी स्पेशल पीपल अन टू गॉड. देखून वी ऑलवेज टॉक अबाउट द बॅप्टिझम ऑफ द होली स्पिरीट. उदकाचो बॅप्टिझम जाल्या उपरांत आमी म्हणचे आसा की तुका पवित्र आत्म्याचो स्नान जाला गी, पवित्र आत्म्याचो बाप्तिस्म जाला गी म्हण. अनफॉर्च्युनेटली मेनी ऑफ अस think that baptism of the Holy Spirit is only to speak in tongues and to shake our body and to fall down and have the anointing. That is the baptism of the Holy Spirit. Please understand, if you have not already known about this, is the Spirit of God is above all brings ekatva, aikyate, unde manassu. Baptism of the Spirit. What we see is the external kind of manifestation. External manifestation. आता तें कितें भितर जाता. बॅप्टिझम इज इनसायड. हांगा न्ही माथ्यार तें तेल तांच्या माथ्यार वतलें ते म्हळ्यार तें इज सिंबॉलीक. नाव इट इज नॉट सिंबॉलीक, रियल इनसायड बॅप्टिझम ऑफ द होली स्पिरीट. वो पवित्र आत्म्याचें स्नान जाल्ल्या तक्षण केदाळ जालें तें. एक्ट चॅप्टर 2. कित्याक जेजून म्हळां थंय आमी एफएस 3:10-11 वाचलें. थंयच ताच्या सांगताच आमी पळोवचें जाल्यार एक्ट्स 1:8 तुमी म्हाका साक्ष जातल्यात म्हणून जेजून सांगलें आसा. तुमी म्हाका साक्ष जातल्या हेज्या संवसाराक. दॅट्स वॉट जीजस वॉज स्पीकिंग अबाउट. वॉट वी सेड, वी बिफोर द पीपल ऑफ द वर्ल्ड गॉड हॅज ट्रायम्प्ड ओवर ऑल इवल. सगळ्या वायटा वयर देवान जैत वेला म्हणून सैतानाक दाखोवंक ताणें आमकां दवरलां. तुमी साक्ष जातल्यात. तितू साक्ष, ती साक्ष आमी. आनी तें आमी कळ्ळ्या वेळार आमची जबाबदारी कितें म्हणल्यार आमकां आनीक कळटा आनी देवाचो मोग चडटा. आमी देवाच्या बियांनी जियेता आनी देवाक अर्गां दिवंक शकता. देखून त्या पेंतेकोस्ताच्या दिसा ते सगळे एकाच जाग्यार संगता मेळून आसता आसतना एकाच दिसांनी वारें जड आयिल्ल्या प्रमाणे बरान पवित्र आत्मो तांचे वयर आयलो, उज्याच्यो जुबो आनी सगळें पळयलें. सगळें जालें अन्य भाशेन ते उलोवंक लागले. पेद्रून शर्माव सांगलो सगळें. दॅट इज इन द बिगिनींग, जस्ट बिगिनींग. दॅट इज नॉट द रिजल्ट ऑफ होली स्पिरीट बॅप्टिझम. दॅट इज ओन्ली ए फिजिकल मॅनिफेस्टेशन. वॉट हॅपन्ड थंय कितें घडलें म्हणून वय कितें हे त्या भासांनी उलोवंक लागले, ह्या भासांनी उलोवंक लागले. अळे तशें जालें आनी तांचे मदें तांणी जिवो दिसल्यो उज्याच्यो. इट इज अ मॅनिफेस्टेशन of the baptism, but that manifestation has to work in your life. म्हज्या जिवितांत तें कितें थंय त्या दीस पळयल्लें तें काम करन आसा जाय. देखून ताच्या नंतर ते थंयच बसून त्या जाग्यार थंयसर मागणें करनाशिल्ल्या कडेन पवित्र आत्म्यान भरल्या उपरांत पवित्र आत्म्यान भरून तांणी कितें केलें गे म्हणलें आमकां देवाचें उतार सांगता. सो द पर्पज ऑफ द पेंटेकॉस्ट is not because of what we see in the beginning. पयले सुवातेर कितें घडलें तें पेंटेकॉस्ताच्या दिसा पवित्र जाल्ल्या वेळार. बट वॉट वी सी एट द एंड. प्लीज रीड 44-47 चॅप्टर 2 एक्ट्स ऑफ द अपोस्टल. चॅप्टर 2 44-47 थंय जाता एंड जाता हिंसर. सामूहिक ओके. आणि जण एकल्याचे घरचे प्रमाणे समेस्तमध्ये वाटून घेतले. हर एक दीस एक मनान देवळांती संगत मेळटली आणि मुंडो मोडून घरांनी एकठांय जातली. काळजाच्या संतोषान आणि सादेपणान देवाक पगलाक दिवन जेवतली. काळजाच्या सादेपणान आनी संतोषान देवाक होगळाप दिवन सांगता जेवताली. सांगता जेवताली म्हळ्यार कितें एका मनाची. So, what is the result or the benefit or the blessing or the effect of the Holy Spirit baptism is that ती एका मनाची जावन सांगता ती जेवताली, सांगता ती आसली, सांगता आसली. That is the Holy Spirit baptism. Purpose of Holy Spirit baptism. नाल्यार आमी आमचे एक टॅलंट वेगळें तें वेगळें, आमची स्थिती वेगळी, एज्युकेशन वेगळें सगळें वेगळेंच, कल्चर वेगळें, टेम्परामेंट वेगळें. बट होली स्पिरीट ब्रिंग्स अस टुगेदर. लँग्वेज दुसरी आनी कितें दुसरें. होली स्पिरीट ब्रिंग्स अस टुगेदर एंड मेक्स अस वन. एज वी आर वन फादर, एज वी आर वन मेक देम वन. आनी तशें जावन पवित्र आत्म्याक ताणें दडलो आनी आमी खाली टंग्स उलोवच्याक, रटच्याक, बोटच्याक बावतिस्म न्हय तें सगळें आसता आसून दी. पूण मुख्य जावन म्हजें जावन देव कितें
महिमा घेता ते मुख्य. सो लास्टली आय वूड लायक टू टेल यू दॅट हें सगळें पवित्र सभा जेजून देवान हांगासर रचली कित्याक आनी जेजून स्थापीत केली कित्याक म्हळ्यार आपणाकच ताणें संवसाराक दाखोवच्या खातीर. देवाक दुसरी वाट ना. देव एवरीथींग इज पॉसिबल फॉर गॉड. वॉट इज इम्पॉसिबल फॉर हिम? बट हियर वी सी इन ऑर्डर टू शो टू द वर्ल्ड हू गॉड इज, देव कोण म्हणून संवसाराक दाखोवच्या खातीर ताणें पवित्र सभा घडली. देखून मोगाच्या तूं आनी हांव आज पवित्र सभेंत आसून लोक देवाक पळयता म्हणल्यार आमी जाणा जाता. देखून आमची साक्ष मुख्य साक्ष चड गरजेची. देखून त्या खातीर म्हणचें आमी ते दाळ सांगता आसतना तो आनी कितें स्मोक करताले ताका मुखार काणयो नाका आसूं दी. स्मोक करच्या खातीर आमी कांय ताका दडावंक कुडावंक वचना. वी प्रे फॉर देम बट वी कॅनॉट यूज देम. येस, बिकॉज ही हॅज टू रिफ्लेक्ट जिजस क्रायस्ट. आमी आमकां जेजूकच दाखयता. ही सभा सुम्याक आमी दाखयता म्हणल्यार आमकां कळटा. देखून पेद्रून एक म्हणा फर्स्ट पिटर वर्स 2 chapter 2 verse 9, First Peter chapter 2 verse 9 कितें सांगता तो? तुम्ही विकून काढलेली पत्र, रायाली आदरगोड, एक पवित्र दास आणि देवान आपलेच दायित्व घेतलेलो तो काळोखात जाऊन आपल्या विचित्र उजवाडात तुमकां आपयलेल्या देवाची उत्तम कृत्या तुम्ही जाणली आणि तुमकां ही पूरा आसात पळय तुमी. रॉयल प्रिस्टहूड, होली नेशन, गॉड्स ओन पीपल, पेक्युलियर पीपल एंड ऑल. तांकां आमकां डान्स करूंक कांय ना. ही हॅज डन इट वॉट फॉर? ताची उत्तम आतां उत्तम कृत्या म्हणटा न्हय, इट्स ए रॉंग ट्रान्सलेशन. इट इज नॉट उत्तम कृत्या ऑर विचित्र कृत्या. वी फॉल्टर इन प्रेयर एंड ऑल सेईंग दॅट तुजी उत्तम कृत्यां गाजोवच्या खातीर आमकां दवरलें. उत्तम कृत्या म्हणटा आमकां कितें जाता? तांबडो दर्यो विंगड केलोय, सुर्योरा वयलोय, हय तुजी उत्तम कृत्यां तितलीं बरां कृत्यां केलीं तुवें. यू हॅव डन मार्वलस वर्क्स. वॉट इज देअर इन आवर टेलिंग गॉड? वी डू टेल बिकॉज इन ऑर्डर दॅट वी मे आवर सेल्फ बी एडिफायड. आमकांच बळ मेळच्या खातीर आमी तें सगळें सांगता. पूण ताची उत्तम कृत्यांनी इंग्लिशान तशें आसा गो ते टू डिक्लेअर हीज प्रेजस. प्रेजस मिन्स हीज वर्च्यूज, his graces, not grace, graces, graces. And you have heard a person graceful, grace म्हणून नांव दवरतात कित्याक? कृपा म्हणून गी न्ही, graceful. So to proclaim his graces or praises, to declare his praises, ಕನ್ನಡದಂಗೆ ಆಸಾ ಕಷ್ಟ ಆಸಾ ಆತನ ಗುಣಾತಿಶಯಗಳನ್ನು ಪ್ರಚಾರ ವೇರ್ ಗುಣಾತಿಶಯಗಳನ್ನು ಪ್ರಚಾರ ಮಾಡೋದು ಎಲ್ಲಿ ಉಂಟು? ಈ ताची उत्तम कृत्यां गाजोवच्याक म्हणून. वेर डू वी स्टँड? हर एक पुटी आयकूंक मेळटा उत्तम कृत्यां गाजोवच्याक, उत्तम कृत्यां गाजोवच्याक. कितें गाजयता बाबा आमी? ಆತನ ಗುಣಾತಿಶಯಗಳನ್ನು ಪ್ರಚಾರ ಪಡಿಸಲಿಕ್ಕಾಗಿ. ದ್ಯಾಟ್ ಮೀನ್ಸ್ ಓಲ್ 8 बागी जेजूचो कॅरेक्टर, जेजूचो गूण कितें आसात कितें सगळे आमचे थंय आसून सभा जावन ते सगळे गूण सभा जावन आमचे थंय आसून आमी कितें करता? डिक्लेअर इज प्रेजस. ಆತನ ಗುಣಾತಿಶಯಗಳನ್ನು ನಾವು ಪ್ರಚಾರ ಪಡೋದಕ್ಕಾಗಿ. ಸೊ ಗಾಡ್ ಬಿ ಬ್ಲೆಸ್ಡ್, ಗಾಡ್ ಬಿ ಆನರ್ಡ್, ಗಾಡ್ ಬಿ ಗ್ಲೋರಿಫायड. सो लास्टली आय वूड लायक टू टेल यू की संवसाराक दाखोवच्या खातीर ताकाच ताणें आमची सभा स्थापीत केल्या. आनी आखरीक आमी पळयता ओंगी आदी मागा तो प्रवाद्या मुखांतर उलयिल्लो देव इब्रू पत्रांत पळयता आमी स्पोक टू द प्रॉफिट्स. And these days he is speaking through his Sangyati son Munasa. So where is the son seen now? His body. It is his body. So आदिमागा देव प्रवाद्या मुखांतर उलयल्लो आनी आतां आपले देव आपल्या पवित्र सभे मागीर उलयता. स्पीकिंग थ्रू हिज सन. Son spoke and went aboard. And son has left his body here on this earth. पृथ्वेचेर ताणें आपली कूड दवरल्या आनी आतां देव पवित्र सभे मुखांतर उलयता. देखून ताणें म्हजे वोंट पवित्र केल्यात, जीब पवित्र केल्या, ताळो पवित्र केल्या, दोळे पवित्र केल्यात. आय एम होली स्पिरीट, सोल एंड बॉडी. आय एम होली स्पिरीट, सोल एंड बॉडी. तशें जाल्ल्यान हांव होली होली म्हूण कळटा आसतनाच म्हाका चलतना कळटा आय एम रायटियस, आय एम होली, आय एम रायटियस, आय एम होली. सो दॅट आय वॉन्ट टू लव एवरी वन. आय वील बी लविंग. अदरवायज आय हॅव नो स्ट्रेंथ. नाल्यार म्हाका बळ मेळना. कशें बा
मोग करचो म्हणटात तुमी कशें देखून न्हू आयच्या दिसा देव कितें उलयलां तर जाल्यार आमचे कडेन पवित्र आत्मा उलोवन नासलो जाल्यार देव उलयलो जाल्यार हांव तुमचे कडेन एक सांगूंक अपेक्षितां कितें म्हळ्यार आज घरा वयता आसतना थंयसर जर तर भुरग्यांनी तरणाट्यांनी आवय बापायक दुखलां जाल्यार वी कॅन रिकन्सायल गॉड से सॉरी समथींग मम्मी हांवें त्या दिसाळें अशें म्हणलें तुका मस्त दुखलां येस हाय अरे तुज्या विरोध गेलो तुवें नाका नाका म्हळ्यार हे गेलो मम्मी हांवें हट धरलां सबार फावटी हें जाय तें जाय म्हणून हट धरलां सो म्हाका सांगलां की तुमी सांगलें आमी आयकून वचाचे म्हणून सो द चिल्ड्रन कॅन डू दॅट आनी द एल्डर्स अँड अदर्स ऑल्सो जे आमच्या कुटुंबा पैकी कितें जर तर आमकां कशें कुसकालां दूख जालां जाल्यार वी हॅव गॉट आवर कजन्स वी हॅव गॉट आवर ओन कोण रिलेटिव्स ते पुरो दुकां आसा जाल्यार आमी तांचे कडेन वचून आमी सांगूं येता पळय बिकॉज आय एम द बॉडी ऑफ क्रायस्ट ह्या सभेंत कोणेंय दुखयलां जाल्यार सभेंत जर तर मन कुसकालां जाल्यार कितें जाल्यार आमी म्हणून येता दॅट इज द ग्रेस डिक्लेअर इज ग्रेसीस येस हें देव आमकां बोर दितलो कोणाय कडेन आमकां दुखलां जाल्यार घरा जावं दी कुटुंबाच्या जावं दी रिलेटिव्सान जावं दी हांगा आमच्या सभेन जावं दी कितेंय दुखलां जाल्यार वन वर्ड ताणें येजे म्हणून आमी राखना कित्याक कोत्ताय आमी सोमयाची कूड ताणें येजे म्हणून राखना सोमयाची कूड जर तर हांव वचून म्हज्या भावा लागीं म्हज्या भयणी लागीं जर तर हांवें तुका दुखयलां जावंक पुरो दॅट आय मेड समथींग दॅट बिकॉज ऑफ माय ओन थिंग्स समथींग लायक दॅट आय शुडंट हॅव वय हांव सोमा आसूंक पुरो सोमा आसल्यार हांव येस येस हांव क्रिस्ताच्या कुडींत कोण सोमा ना म्हणलें येना कित्याक जेजून कुर्सार कितें म्हणलें बापा कितें करतात म्हूण तें ना तें आमी मागणें करया सगळे उठून देवाक जावं महिमा पास्टर आमी सगळां पवित्र आत्म्याक सोडून दिया आमकां हरी एकली आरंभतावन अखेर पर्यंत सोमी उलयते आसा ह्या जाग्याचेर कित्याक आमी ताचो लोक जावन आसा ताच्या मोगाचो लोक जावन आसा ताणें ताचे रगात व्हांवोवन आमकां मोलाक घेवन ताचे खातीर प्रत्येक लोक जावन आसा आमचे मुखांत्र ताची महिमा ताचो उजवाड ताचें बरेंपण चक्कड आमकां ताणें दिल्लें तें सर्व आमचें तें प्रतिबिंबीत जावन दुसऱ्यांक तें पावा जाय म्हूण सांगून ताचे गूण आमचे थंय दिसा जाय म्हूण सांगून आमकां ताणें हांगासर दवरलें आमी नव्यान एक समर्पण ताका करया तसो पवित्र आत्मो आमचेर तो कावर करन ताचे ते दांकाण तो आमचे वयर घालनच रावून दी आमच्या काळजाचेर आमच्या मोतीचेर आमच्या बोकणाचेर आमच्या कुडीचेर तरी एकाचेर सोम्या तुका हांव सोंड दिता म्हूण सांगया हरी एकली आमी सोम्या तुका आमी सोंड दिता सोम्या तुका आमी सोंड दिता तुजी कूड ही तुजी सभा ही तुज्या सभेंत तुका मात्र महिमा जाय जाय नाही कोणाय की तुका मात्र सोम्या तुजो मोग तो आमचे थंय तो वाळोवन दी तुवें दिलाय तो वतलाय तो आमचे थावनी वतूंक साध्य कर सोम्या बोगसूंक साध्य कर सोम्या आमी अस्कत जावन आसा म्हूण ताका सांगया आमी अस्कत आमी दुखता आमी दुखयता आमकां गाय जातात आमी गाय करता बापा तुजी कृपा आमकां तूं वळय हरी एकल्याक आमकां तुजे कृपेंत चलोवंक तूं साध्य कर कित्याक तुजी कृपा आसा आमी ती घेवंक जाय आनी तशें आमी चलोवंक जाय बापा खालतेपणांत आमकां तूं चलय तुका महिमा जावं दी सभा तुजी ह्या सभेंत कितें काम जाय जें म्हूण आमी आशेता गे तें तुवें मात्र करूंक शकताय तूं मात्र करूंक शकताय सोम्या देखून तुकाच आमी मान बागायता हांगासर तुका महिमा जावं म्हूण सांगता
बापा तुजो अपरिमीत मोगा खातीर तुका आमी अर्घ दिता तुज्या अपरिमीत काकुळती खातीर तुका आमी अर्घ दिता तुज्या विश्वासीपणा खातीर तुका आमी अर्घ दिता बापा आमकां हर एकल्या थंय तुवें तें वर्तेपण तुवें दाखयलें बापा आतां आमकांय तेंच गूण दाखोवंक आमकां तूं चलोवन व्हर तुज्या महिमे खातीर एक उजवाड जावंक सुम्या उजवाड जावंक सुम्या उजवाड जावंक तुजो उजवाड आमचे थावन तो प्रतिबिंबीत जावंक तो दाखोवंक सुम्या बऱ्या करण्या वरवीं न्हय गिफ्ट्सा वरवीं न्हय तालंता वरवीं न्हय आमच्या शाते वरवीं बगार तुका आमचें तें काम करूंक सोडून तुजें तें बरेंपण आमचें तें दिसून येवच्याक तुजो मोग आमचें तें दिसून येवच्याक बोगसणें दिसून येवच्याक सोंसणीकाय दिसून येवच्याक बापा साध्य कर तुजे लागीं आमी परतता आमी आमकां तुका समर्पण दिता आमकां कितें करूंक असाध्य गी तें तुजे मरिफात तुज्या कृपेद्वारी तुज्या पवित्रत्वाच्या सक्तेन बापा आमी करूंक शकता म्हणलें आमी जाणाव तशें करूंक आमकां तूं साध्य कर बापा न्हय फकत म्हणूंक न्हय फकत मागोवंक बापा बगार जिवितांत तें दाखोवन दिवंक आमकां तूं साध्य कर आमी तुजो लोक जावन आसा तुजी परजा जावन आसा तुजी ती अद्भुत कृत्यां तुजे गूण आमचें तें दाखोवन दिवंक तूं साध्य कर बापा आमी समर्पण दिता सभा जावं तुका जावं दी महिमा आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत हर एकल्याच्या जिवितांत हर एकल्याच्या जिवितांत कशें ते शीस एक जावन आसलें गी तशेंच आमी एक जावन रावंक बापा तुका महिमा जावचें पयलें आमी पळोवंक बापा तुजी खुशी पयलें करूंक तुका राजवट काय ती सोडून दिवंक सुम्या सदांच हांगासर आनी आमच्या कुटुंबांत ह्या सेवेंत ह्या सभेंत बापा एक नवें समर्पण तुका करता आमचे लागीं उलयल्ल्या खातीर तुका अर्घ तुजें उतार तें चड मोलादीक सकड संगती खातीर बापा तुज्या उतरा वरवीं आमी जियेता नॉट बाय ब्रेड अलोन बट बाय एवरी वर्ड दॅट कम्स फ्रॉम युअर माउथ लॉर्ड तुजे उतार म्हज्या मेटाक उजवाड दिवटुणी तुजो आत्मो म्हज्या आत्म्याक उदका सरी तुजें नांव म्हज्या वंटार तें मोवापुरी तें सत जावं दी आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत सत जावं दी सोम्या तुका जावं दी महिमा तुज्या सेवका खातीर आमी तुका अर्घ दिता ताका तुजे आशिर्वाद आमी मागता बापा बरें भलायकी ताका ताचेर मागता ताका आनीक चड बार वर्सां ताका बोळान अभिशेकान बऱ्या भलायकेंत तूं ताका सांबाळ समाधानेन तूं सांबाळ बापा आनीक चड तुजें काम ताचे थंय ताच्या मुखांत्र सभेंत तें जावं दी आनी आमच्या हर एकल्या मुखांत्र तें जावं दी हर एकल्या मुखांत्र सोम्या तें जावं दी तुज्या महिमे खातीर मागता हांव जेजूच्या पवित्र नांवान आमेन सर्वेस्वर आमचो देव आमकां हर एकल्याक ताचे उतार आयकोन ताका प्रतिस्पंदन करतल्या हर एकल्याक हांगासर आनी युट्यूबाचेर हर एकल्याक देव ताचें आशिर्वाद दिवं आनी सांबाळूं सैतानाच्या योजनांत हांव सांबाळन ताच्या योजनांत आमकां तो मुखार व्हरून वचूं दी सर्वेस्पराव आमचो देव ताच्या मुखामळाचो प्रकाश आमचेर हर एकल्याचेर तो फांकाशें करूं चड काळोखाचे संगती त्यो धांवडाव आमचे थावन आनी ताची दया आमकां लाभोव कालतें जाल्ल्यांक हर एकल्याक ताची दया आमकां लाभोव ताची दया आमकां लाभोव सर्वेस्परो आमचे कुशीन गुंडावन धरून ताचें समाधान आमकां हर एकल्याक दिवं दी ताचें सांगता ताका आमी विधेय जाता आसतना ताचें समाधान एकामेकाक बक्षीत आसतना ताचें समाधान आमकां हर एकल्याक तो दिता आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताची कृपा सर्गीच्या देवा बापाचो तो मोग ताचे विशयान आमी मस्त गायलें समजलें पवित्रत्म्यान रेवलेशन दिलें तो मोग आनी पवित्रत्म्याचो एकवटो आमकां चलोवणी मुखार वचोंक ताचे खातीर साक्ष जावंक ताचे खातीर जिवंक आमकां हर एकल्याक सदां काल ती मेळोवन दी आमेन आमेन